आयच्या ह्या पत्रकार परिशदेत तुमचे सगळ्यांचे स्वागत आसा। आम्ही गोवा पूर्ण मुखार संघर्ष समिती आज पेडणे हांगा परिशद घेतात। त्या प्रमाणे आमचे पत्रकार परिशद जे सामील आसात तांची पहिल्यांदा तुमकां हांव सगळ्यांक वळख करून दिता आनी तुमचो येवकारी करता। म्हज्या एकदम दावे बसल्यात ते श्री भास्कर नार्वेकर भास्कर नार्वेकर, जे मोपा पीडित जनसंघटनेचे पेडणेचे शेतकरीचे अध्यक्ष आसात। म्हणजे दावे कडेन बसल्यात ते गोवा पूर्ण मुखार संघर्ष समितीचे प्रवक्ता बाब संतोष मांद्रेकर। हांव गोवा पूर्ण मुखार संघर्ष समितीचो संघटक बाब दिपेश नाईक। म्हणजे उजव्यान बसल्यात ते बाब उदय महाले, ते मोपा पीडित जनसंघटनेचे शेतकरी संघटनेचे ते सेक्रेटरी आहात। म्हणजे फाटल्यान बसल्यात ते बाब आमचे नारायण गडेकर, जे गोवा पूर्ण मुखार संघर्ष समितीचे एक्झिक्युटीव मेंबर आसात। आनी आमचो किशोर गडेकर, जो आमचो संघटनेचो एक शेतकरी आनी सदस्य आसा। तर हांव विनवणी करता आमचो स्पोक्सपर्सन बाब संतोष मांद्रेकर हांकां की ताणें तुमकां आतां प्रेसाक संबोधन करचें। गेल्या 2 दिसां पयलीं गोंयच्या सरकारान की डिसेंबर 2026 पर्यंत सगळे मुणकाराची प्रकरणां निकालात काडचली अशें आश्वासन दिलां। आनी त्या दृश्टिकोनातून तांणी बरेच तातूंत कंडिशन घातलां की त्या मुणकारांक 1.5 मिटर रस्तो आसचो, त्याच्या घरा भोंवती 5 मिटर रस्तो सोडचो, आनी हे करच्या खातीर भाटकाराची परमिशनाची गरज ना। आता प्रश्न असा की आम्ही गोवा पूर्ण मुखार संघर्ष समिती गेली अनेक वर्ष कुळांचे आणि मुणकारांचे प्रश्न लावचे खातीर आम्ही आंदोलन करतात। गेल्या 3 ऑगस्ट 2024 कालच्या विधानसभेच्या असेंब्लीत आम्ही एक मेमोरंडम गोंयचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक आणि रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाब वंसारता सचिवालयात व्हरान एक डेलिगेशन मेळून आम्ही ते दिल्लेले। त्या वेळार आमकां कृषी मंत्र्यान म्हणजे रवी नायकान एक आश्वासन दिल्लें की आमकां एक 3-4 म्हयन्याचो टायम दिया, आमी गोंयच्या कुळांचे आनी मुणकारांचे प्रश्न निकालात काडटा म्हणून। आज जे मुणकारांचो प्रश्न निकालात दिला त्या बद्दल गोंय सरकाराचो आनी त्यातल्या त्या जास्तीत जास्त गोवा कृषी मंत्री रवी नायकाचो आम्ही स्वागत करता आणि आम्ही त्याचे गोवा पूर्ण मुखार संघर्ष समिती अभिनंदन करता। आता प्रश्न असो तेन्ना मुणकाराक तेकोनच कूळ आसलो, कुळाचे गोंयचो सरकार ह्या प्रश्नाचेर कांयच करिना आनी तेजो दिश्टीनय कुळाचो तांणी घेवना। ताच्या बद्दल आमकां आश्चर्य वाटलां, नवल वाटला की खरोखरच हो सरकार कुळांचे प्रश्न हँडल करतलो काय करचो ना। आम्ही सांगलेले कुळांचे आणि मुणकारांचे प्रश्न लवकरात लवकर क्विक फास्ट डिसिजन घ्यात म्हणून सरकारान मुणकारांचे प्रश्न निकालात काढला। तातूंत त्यांनी बरीच तांकां 2026 पर्यंत आपण हे सगळे प्रकरण निकालात काडटा। अनेक पेंडिंग केसीस आसा, तालुक्या पेडण्यान आसा, ताच्या उपरांत तालुका मामलेदार आनी आसा। तो प्रश्न ना, आमचो प्रश्न आसा की कुळांक सरकारान फाटी कित्याक दवरले, कुळांचेर हो सरकार अन्याय कित्याक करतात, मुणकारांचो प्रश्न निकालात काडटना कुळाचो तांणी डिसिजन कित्याक घेवना, कितें हो टायम तो केन्ना घेतलो म्हणून आमी सरकारा कडेन मागता की तेणी ताबडतोब हो प्रकरणां बेगींतल्या बेगीन घेवचें म्हणून। कित्याक फाटल्या 1.5 ते 2 वर्सां पयलीं आमी ताची हातून जेन्ना मेमोरंडम आमी रेव्हेन्यू मिनिस्टराक दिल्लो तेन्नाय ताका आमी सांगलेलें की बाबा रे 1.5-2 वर्सां पयलीं हायकोर्टाचो डिसिजन आसा, हायकोर्टाचो डिसिजन आसा की कुळांचे प्रश्न बेगींतल्या बेगीन काडा म्हणून आनी तेज्या खातीर स्पेशल मॅजिस्ट्रीक फॉर्म करा म्हणून। सरकार हो आजय गेल्या 1.5 ते 2 वर्साच्या टायमान मॅजिस्ट्रीक तर फॉर्म करीत ना, कुळांचे प्रश्नय निकालात काडिना। पण काल मुणकारांचो प्रश्न जेन्ना आयलो तेन्ना गोवा पूर्ण मुखार संघर्श एक शॉक बसलो, जबरदस्त शॉक। अरे मुणकारांचो प्रश्न काडलो आमी, वेलकम, गुड, नो प्रॉब्लम। पण कुळांचे कितें हाचेर हो मुख्यमंत्री उलयना। मातशें कूळ आनी मुणकार डिफरंट मातसो एक्सप्लेन करता। येस,
मुणकार जे आसा न्ही ताजो प्रश्न आमचो तो ह्या संघटक आसा पळय तो उलयतो न्हू तो उलयतलो पण प्रश्न असो आसा की आमकां तो एक शॉक बसलो आनी म्हणून आमी गोंयच्या सरकारा कडेन मागता की कुळाचे जे प्रश्न आसा पळय तो तांणी बेगींतल्या बेगीन घेवचो कित्याक आमचे मेमोरंडम त्या दृश्टिकोनातून असले कारण आमकां जो प्रकार आमी आतांच म्हटलो हांवें की हायकोर्टाचो डिसिजना प्रमाणे रेव्हेन्यू मिनिस्टर्स हाची जबाबदारी आसली आनी रेव्हेन्यू मिनिस्टरान तेन्ना आमकां 3 ऑगस्ट 2024 जेन्ना आमी मेमोरंडम दिल्ले त्या वेळार आमकां प्रॉमिस केल्लें की आपण मामले कुळांची केसीस बेगीन निकालात काडटा आनी मुणकारांचेय काडटा नो प्रॉब्लम आता मुणकारांची केसीस जे येयला तांकां 2 ऑगस्ट 2026 डेडलायन लास्ट दिला सरकारान ते बेगीन काडचे म्हणून कळ्ळें जे काही पेंडींग केसीस आसा पेडण्यान आसा बार्देसान आसा काणकोण आसा आनी मुरगांव तालुक्यांतले केसीस हे सगळे आसा आनी केप्यां तालुक्यांतले आसा प्रश्न आसा तो आमच्या कुळांचो आमी मागता की ताबडतोब जर हायकोर्टान सरकाराक पॉसिबल ना जाल्यार हायकोर्टाचो डिसिजन आसा त्या हायकोर्टाच्या डिसिजनान मामलेदार स्पेशल फॉर्म करपाचो शेनवार आयतार तेजे केसीस घेवपाचे आनी 6 म्हयन्याच्या भितर ते केसीस निकालात काडपाचे कुळाचे असो मामलेदाराची ऑर्डर आसा त्या ऑर्डरची ताबडतोब ह्या सरकारान इम्प्लिमेंट करची आनी ताबडतोब आमकां कुळाचो कितें करतलो सरकार कुळांचे प्रश्न हँडलिंग करतलो काय करचो ना त्याच्या उपरांत हो सरकार गोंयचो मुख्यमंत्री गोंयचे प्रश्नाचेर सिरियस आसा काय ना हे ताणें आमकां सांगचें अशें आमी मागता हो प्रश्न बेगींतल्या बेगीन निकालात काडचो अशें आमी रिक्वेस्ट त्या मुख्यमंत्र्याक करता उत्पादन करपाक मेळना ताचें उत्पादन काडपाक मेळना आनी उत्तम उदाहरण म्हणल्यार जे तरेन सरकारान सांगलें की आमी कितें काय म्हणल्यार जमीन विकून लोकांक कितें काय म्हणल्यार आमी उदरगत करतात तो मोपाचो प्रश्न आसा हांगा मोपाचे लोक रहिवासी बसल्यात थंय जवळ जवळ 1 कोटी स्क्वेअर मिटर जमीन कितें काय म्हणल्यार लोकांनी दिली उदरगत करपाक आज उदरगतीच्या नांवान थंय कितें जाता तें पळयात तुमी सगळीं जवळ जवळ कितलींची कत्तल करून झाडां ती काबार केल्यात आमचे थंय 2 समाजाचे लोक आशिल्ले तांची घरां मोडून उडयल्ले तांकां काबार करून उडयले तांकां आज पर्यंत मोबदलो मेळना थंय टेनंट आसात थंय भाटकार जे पळय तांकां आज पर्यंत मोबदलो मेळना आनी जो मोबदलो मेळ्ळा तो तुडपुंजी मेळ्ळा सामको 26 रुपया स्क्वेअर मिटर आज पेडण्यात मालावतून पळयात पिडीए लागल्या पिडीएच्या दरान जवळ जवळ 8,000 रुपया स्क्वेअर मिटर तांकां मेळपाक जाय आशिल्ली त्या सरकार कडेन मागता की बाबा ही जी फटींगपणां तूं करता लोकांक IPBच्या अंडर तूं जमीन ज्यो पळय दिता त्यो बंद कर आमकां डेव्हलपमेंट नाका आमच्या लोकांक जाय आमकां शेत रोवपाक आमच्या फुडल्या पिळगेक जी पळय शेतां आसात ती वाचोवपाक त्या सरकारा कडेन हांव डिमांड करता की जसो तुवें मुणकाराचो प्रश्न सॉल्व केला तसो कुळाचो प्रश्न सॉल्व कर आनी ऑर्डर काड 6 म्हयन्या भितर ताबडतोब आनी जशें तुवें आतां ह्या अधिवेशनाक सांगलें किंवा मुणकाराच्यो केसीस आपूण 6 म्हयन्या भितर 26 पर्यंत आमी निकाल लायतलो तशेंच 26 पर्यंत तूं जितल्यो कुळाच्यो केसीस आसात त्यो ज्यो पळय मामलेदार लेवलाच्यो आसात आनी कलेक्टर लेवलाच्यो त्यो सॉल्व कर आनी मागीर एक गोष्ट म्हणल्यार जो कसेल त्याची जमीन राहील त्याच्या अंतर्गत तूं सर्वे कर आनी लोकांच्या नांवार जमनी कर आनी समज तुजे कडेन पयशे नात समज म्हण तूं लोकां कडेन पयशे नात जाल्यार महाराष्ट्राक तरतूद केल्या महाराष्ट्र सरकारान कितें केलां जो कूळ आसा ताचे कडेन जमीन घेवपाक पयशे नात भाटकाराक दिवपाक पयशे नात जाल्यार त्या शेतकाऱ्याक सरकारान पयशे दिल्यात आनी सरकारान शेतकाऱ्यांक सांगलां तुमकां जाता तशें तुमी इन्स्टॉलमेंटाच्या मार्फत आमकां पयशे भरात तर ही स्कीम हांगा महाराष्ट्राक लागल्या ती स्कीम गोंयाक इम्प्लिमेंट करची आनी आमच्या गोवा कोण मुखार संघर्ष समिती जी मागणी आसा कसेल त्याची जमीन राहील त्याचं घर ह्या अंतर्गत सर्वे करून आमकां शेतकाऱ्यांक तकाय दिवची सरकारची जमीन आहा त्या सरकारच्या जमनीन जे लोक आसात कुळ मुणकार त्यांच्या बद्दल तुमचें कितें मत आहा हय आलवारा लँडा बद्दल आमी सविस्तर कांय ताचेर अभ्यास करूंक ना आमी फक्त गोवा कोण मुणकार संघर्ष समिती फक्त कुळाक लागून झगडटात पूण जरी समज म्हण तूं हे जे कोण आसात शेतकार गव्हर्मेंटाचे जमनीक रावतात अशें म्हणटात ते जाल्यार ताणें आमकां संपर्क करचो कित्याक आमकांय दिसता की तांकांय न्याय मेळचो वेगळे वेगळे तरेचे हांगा जमनी आसात कोमलीदाद जमीन आसा आलवारा लँड आसा मागीर आमचे प्रायवेट लँड आसा खाजन आसा सगळी ज्यो पळय जमनी आसा ते वेगळे भागांनी वाटिल्ले आसात सो त्यो समज म्हणून तांकां दिसता की बाबा तांकां रायट्स मेळपाक जाय जाल्यार आमकां संपर्क जरूर करचो पण आमी फक्त कितें आसा कुळाक लागून झगडटात ताचे पलीकडेन तांकां जमीन मेळना सरकार एक लोकांक भ्रम निर्माण करपाक सोदता की बाबा रे आमी मुणकाराच्यो केसीस सॉल्व केल्यो आनी आमचे लोक म्हणटा बाबा मुणकाराच्यो केसीस सॉल्व केल्यो सगळ्या लोकांचे जे प्रश्न ते सुटावे जाले त्या खातीर लोकांनी हे विचार आनी मतीन धरचें की मुणकार म्हणटात ते जे भाटकारांच्या मुणाक रावतात जे भाटकाराच्या
घरांक लॉज आसा ना घरांक आसा ते रावतात ते मुणकार आनी ते फक्त 300 ते 400 स्क्वेअर मिटराका जे हक्कदार आसात. त्या खातीर लोकांनी आनी मंदिरांनी लोकांचे कन्फ्युजन करून घेवचें न्ही. मुणकाराच्यो केसी सॉल्व जाल्यो, मुणकाराच्यो केसी सॉल्व जाल्यो. आमचो प्रश्न आसा कुळांचो. कूळ म्हणल्यार कोण? कसयतात ते जे शेत कसयतात, दोंगर कसयतात, बांद कसयतात, मागीर कितें काय म्हणल्यार आमचे फुगड्यो कसयतात, मागीर माड कसयतात, काजू कसयतात, आंबे कसयतात. जे उत्पन्न काडटात रानांनी, वनांनी, भाटांनी, जंय जंय शेतांनी, जंय जंय जे पळय उत्पन्न काडटात त्या लोकांनी कूळ म्हणटात. आनी कुळाचो जो प्रश्न आसा तो लाखांनी स्क्वेअर मिटराचो आसा. पेडण्यात म्हालात पळयात तुमी, भाटकार एक आसा आनी वेगळे वेगळे कूळ आसात. भाटकार एकूच 4-5 आसतले भाटकार कोणी, आनी बाकीचे जे कूळ आसात तांकां आज पर्यंत कितें काय म्हणल्यार आपलो मालकी हक्क मेळ्ळो ना. त्या खातीर 1976 8 ऑक्टोबराक भाऊसाहेब बांदोडकर आनी तशीच ताची जी चली आशिल्ली श्रीमती शशिकला ताई काकोडकरांनी बहुजन समाजा खातीर, या कश्टकरी समाजा खातीर, या शेतकरी समाजा खातीर, गरीब समाजा खातीर कसेल ताची जमीन आनी राहील ताचो घर हो कायदो केल्लो. आतां हे म्हणटात की मुणकारांक आमी कितें म्हणल्यार रायट दितले म्हणून. अरे मुणकार जे पळय आसात घरां ते भायर सरले नात न्ही, आज पर्यंत रावल्यात. पूण तांचेर एक अन्याय जालो म्हाका दिसता. जे 300 स्क्वेअर मिटर तेन्ना जमीन अलॉट केल्ली त्या कायद्याच्या अनुसार आतां तांचे कुटुंब येदे व्हडलें जालां की तांकां तो जागाच पावना. त्या खातीर त्या भाटकारा कडेन आनी मागता जागो आनी भाटकार तांकां दिवपाक पावना. आनी अश्यो केसी आयल्या पेडण्या की बाबा जे भाटकारांक 300 स्क्वेअर मिटर दिल्ले पळय ताणें कितें काय म्हणल्यार 100 वाडयना अशें करूंक वता. आतां भाटकारान ऑर्डर काडल्या कोर्टाच्या मार्फत की बाबा 100 स्क्वेअर मिटर एक्स्ट्रा जे पळय आसा ते मोडून उडोवपाचें म्हणून. तातूंत तरतूद करची सरकारान. आनी 300 स्क्वेअर मिटर जेन्ना पळय 50 वर्सां पयलीं दिल्ले मुणकारांक ताका चड जमीन दिवची. मुणकाराचो जो डिमांड तो मीट करचो. अशें न्ही किंवा चारी वटेन तांकां कितें म्हणल्यार हें भोंवपाक लुगार दिलो ना जाल्यार तांकां परमिशन दिलें लॅट्रीन बांदपाक. अशें जावचें ना. कमींग बॅक आतां कुळाचो कायदो कितें सांगता की कसेल त्याची जमीन, राहील त्याचं घर. आनी त्या अंतर्गत त्या कायद्यात कितें सांगता की बाबा जे कोण मामलेदार आसात, जे कोण तलाठी आसात, जे कोण बाकीचे जे पंचायत लेवलाचेर आनी मामलेदार लेवलाचेर जे कोण सर्वंट आसात, अधिकारी आसात, त्या लोकांनी वचून शेतांत ती उबे रावपाचें. आनी फाटल्यान कोण आसा, फुडल्यान कोण आसा, दाव्यान कोण आसा, उजव्यान कोण आसा, त्या सगळ्या लोकांची कितें काय म्हणल्यार सही येवपाची विटनेस म्हणून. आनी जो कोण कसयता ताच्या ती नांवां करपाची. पूण आज पर्यंत हो सर्वे जो पळय आसा कसेल त्याची जमीन राहील आज पर्यंत जायना. कित्याक जायना? आज अशें आयकूंक येता की बाबा जे कुळांची नांवां लागल्यात हे जोर जबरदस्तीन जे पळय कोण भाटकार आसात ते कोणाक भायल्याकूच विकतात. जे भायल्यो पार्टी ज्यो आसात, दिल्लीच्यो पार्टी आसात, हरियाणाच्यो पार्टी आसात, हैदराबादाची पार्टी, आख्खे इंडियेच्यो ज्यो पार्टी आसात तांचे भितर समन्वय करतात. भाटकार आनी ते आनी कितें पळय कुळाक भायर मारतात आनी कुळाक सांगतात तुमी वचात म्हणून पुरावे साबीत करपाक. अशें जावचें न्ही. अशें जावचें न्ही. त्या खातीर ही सर्वे जी पळय आसा, एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टाची सर्वे जी पळय आसा ती अत्यंत गरजेची आसा. आनी हांव सरकार कडेन मागतां कुळाच्या सर्वे कायद्या प्रमाणे कसेल त्याची जमीन आनी राहील त्याचं घर हो कायदो जो पळय आसा तो सुटसुटीत आसा. फक्त सर्वे करपाची गरज आसा. आनी ती सर्वे केल्यारच आमची जी शेतां, भाटां, रानां, वनां जे पळय दोंगर आतां कापून उडयल्यात, साफ केल्यात. आतां शेतांनी कितें म्हण माती भरतात, कितें म्हण बांद आसा ते सोबयल्यात. सगळें कितें आसा एग्रीकल्चर जे पळय आसा तें सोबयलां. तें समज म्हूण तूं आमकां वाचोवपाक जाय. ती समज म्हूण तूं जमीन लॉक करपाक जाय. कुळाची जमीन समज म्हूण तूं लॉक करपाक जाय जाल्यार हो एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट हो लावपाकूच जाय. कित्याक एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टाक 9th शेड्युला प्रमाणे सेक्युरिटी आसा. थंय कोणूच कांय करपाक शकना. ती विकपाक शकना, ट्रान्सफर करपाक शकना, लीज करपाक शकना, कितेंच करपाक शकना. सो एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्टाच्या प्रमाणे जितली जमीन आसा, जी शेत जमीन आसा, जावं ते दोंगर जावं, शेतां जावं, बांद जावं, मागीर कुळाची जमीन जावं, मागीर कितें म्हणल्यार हे आमचे खाजन जमीन जावं, जितली जमीन जी पळय आसा, जी शेत पिकयता ती सगळी शेत जमीन जी पळय आसा ती लॉक जावपाक जाय. आनी ह्या आमच्या फुडल्या पिळगेक जे आज आमचे वंचीत जाल्यात लोक, तांकां शेतां करपाक मेळना. तांकां कितें काय म्हणल्यार वेवस्थीत तांकां जे पळय गव्हर्मेंटा कडल्यान, अधिकाऱ्या कडल्यान जे आपले हे मेळटात, स्किमी मेळटात त्यो मेळना. त्यो मेळपाक जाय. कित्याक आज समज म्हूण तूं सरकार कडेन आमी पयला तांच्यांनी संबोधीत केल्याप्रमाणे असेंब्लीन जे घोशणा जातात, आतां सरकारान कितें सांगलां येणाऱ्या 26 पर्यंत मुणकाराचे जे केसी पेंडींग आहा त्यांचे आमी
सगळे केसी निकालात काडटले म्हणून माझी सरकारा कडेन मागणी आसा फक्त सरकारान घोशणा करून रावचे न्ही तेचे प्रॉपर इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय त्या तरेन जर तुम्ही सर्विसान हे जे पेंडींग केसीस आहा ते कशा तरेन तुम्ही करतले त्याचे नियोजन जावपाक जाय आनी बेगिनात बेगीन तेचेर एक्शन जावपाक जाय नाजाल्यार हेच्या पयलीं सुद्दां अशे असेंब्लींत कितलेशेच घोशणा जाले आनी ताचेर कार्यवाही काय जावंक ना तेन्ना पयलीं जालें तशें आतां जावचें न्ही म्हणून सरकारा कडेन म्हाजी मागणी आसा जितल्या आतां असेंब्लीन तुमी जी घोशणा केली त्याची बेगिनात बेगीन कारवाई करून ताका जशें हेंच्यांनी सांगलें स्पेशल मामलेदार अपॉयंट करून शेनवार आयतार किंवा हॉलिडे सोडून ते केसी बेगिनात बेगीन डिस्पोज ऑफ करचे आनी लोकांक योग्य तो न्याय दिवचो जसो आतां तेंच्यांनी मोपा विमानतळाचो विशय काडलो मोपा विमानतळाच्या संदर्भात आमच्या जे शेतकऱ्यांची जमीन गेली अक्षरशः आमच्या शेतकऱ्यांची लुबाडणूक जाली आमच्या शेतकऱ्यांक अक्षरशः फटयले सरकारान अशें आतां म्हणचें पडटा आजून पर्यंत ज्यांच्या प्रॉपर्टीन खंय तरी भाटकार आसा तेंचे आजून कॉम्पेन्सेशन पेड करूंक ना आनी हे कोर्टान केसी हे करच्याक लागून फास्ट ट्रॅक कोर्ट सरकारान स्थापन केले अजून मेरेन थंय जज अपॉयंट केलो काय नाही ती अजून कांय खबरूच ना जांकां नोटीस येता डेट फक्त दिता आनी परत घरा धाडटा तेंकां सो ही सद्या परिस्थिती जाल्ली आसा तेन्ना सरकारान बेश्टे घोशणा करचे न्ही हाचेरय कारवाई करची आजून पर्यंत मोपा विमानतळाच्या संदर्भात ज्यांचे जमनी गेले तांचे पयशे सगळे EDC कडेन आसा आणि EDC त्या व्याजाचेर व्हडले घोशणा करता की आमी EDC इतल्या कोटींनी फायदा ना आनी तितल्या कोटींनी फायदा ना पयशे कोणाचे पयशे आमच्या शेतकऱ्याचे ते पयशे तुम्ही दिवपाचे जर आसा जाल्यार त्याचेर पॉझिटिव्हली कितें तर बेगीन विचार करपाक जाय न्ही फास्ट ट्रॅक कोर्ट तुम्ही स्थापन केलो थंय जजूच ना कोण केसी पळयतलो ते हे सगळे गोष्टी सरकारान मातशे सिरियसली तेचेर विचार करचो आणि खरंच जर तुमकां आमच्या ह्या गरीब शेतकऱ्यांक मोबायलच्या संदर्भात ज्यांच्या हेचेर परिणाम जाला ज्यांचे जमिनी गेल्या ते लोक आयज वाट पळयता बाबा आमचे केसी केन्ना डिस्पोज ऑफ जातले आनी ते पयशे केन्ना मेळटले म्हणून थोडे केसीन अशें आहा 2-3 भावांचे चुलत्याचे मातशे कितें तरी डिस्प्यूट आहा ते केसी पेंडींग उरल्या आनी गांवां तुमी झगडी लावन सोडल्या फॅमिली भितर झगडी जाल्ली आसा ह्या पयशांक लागून तेजेर सरकार कांयच लक्ष दिना टॅक्सीच्या संदर्भात पळयत जाल्यार टॅक्सीवाले बाबा एक भाडें मारपाक दिसभर लायनीन रावचें पडटा थंय ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर दिला थंय दिसाक 70 ट्रिपी जायना सो ह्या परिस्थितीन आयज अशी परिस्थिती आहा त्या विमानतळाचो फायदो लोकल लोकांक कसल्याच तरेचो फायदो जायना आनी आतां अशें कळपाक आयलां की इवन GMR सुद्दां एका फ्रांस कंपनी कडेन व्हडले कितें ते 2,000 कोटीची इन्वेस्टमेंट चालू आहा आनी कार्गो जेन्ना सुरू जातले आनी तांचो लक्ष सगळो त्या कार्गोच्या हेतूरच आहा तांकां हे जे विमानांत प्रवासी येतात किंवा विमानांत कितलीं विमानां येतात तेचेर तांकां कांय पडलेलें ना आनी फाल्यां कार्गो जेन्ना सुरू जातले तेन्ना आमचे टॅक्सीवाले भाव किंवा आनी बाकीचे आमचे कोण आसा तांकां ताचो कितें फायदो जातलो म्हाका जाल्यार दिसना मोपा विमानतळाचो आमकां कसल्याय तरेचो फायदो ना आमची म्हाजी स्वताची जमीन गेल्या पयशे कितले दिले तुमकां तेंच्यांनी सांगले मागीर कितें तरी वाडोवन म्हणून तिप्पट म्हणून कितें तरी केलें ते सुद्दां 70-80 रुपयाचे वयर वचोंक ना आनी पेडणेकारांक आमकां कशें जालां आमी अन्याय सहन करीत आहा आमकां सद्या पेडणेकारांक वालीय कोण ना हेचेर विचार करतलो जाल्यार आमचे सारके उदय महाले सारके बाबडे बळ घालता पूण गव्हर्मेंटा पर्यंत तो आवाज पोचना काय गव्हर्मेंट मुद्दाम कानान बोटां घालून आसा हेंय कळना तेन्ना गव्हर्मेंटाक म्हणजे एक सांगणें आसा आनी मागणी आसा आमची ह्या संपूर्ण पेडणे तालुक्यांतल्यान जे मोपाक विमानतळाक लागून जेंचे जमनी गेल्या बाकीच्या हेका लागून जेंचे जमनी गेल्या तेंचो बेगिनात बेगीन बाबा तेचेर कसो उपाय जातलो किंवा तेंचे केसी किंवा तेंचे कॉम्पेन्सेशन जे EDC कडेन पेंडींग आसा ते कशें दिवंक मेळटले हाचेर सरकारान मातसो गांभीर्यान विचार करचो अशी आमची मागणी आसा.